आयज जो हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी तो मडगांवचो भुरगो असो कळ्ळा. तेजो बाबड्याचो हांगा जीव गेल्लो आसा. हे खड्ड्याक लागून आतां हो खड्डो खूब दीस जाले हांव येता वयता, हांवूय सर्वीस करता, पूण हांव येता वयता पळयता पूण हांगा कोणूच हेजेर लक्ष घालिना. आनी आमचे सद्याचे आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत CM हो PWD मिनिस्टर आसा आनी आमचो आमदार विश्वजीत राणे हेणी हांगा लक्ष घालपाचें. तशें कुडचड्याचे आमचे भाव भयणां हांगा कामाक वयता येता वयता हेंचे जीव धोक्यान आसता तेन्ना मातशें हेजेर लक्ष घालपाचें. सद्या असेंब्ली चालू आसा तेन्ना आमच्या आमदार विश्वजीत राणे हेणी मातशें हो इश्यू मातसो ओडून धरपाचो की PWD सद्या CM कडेन आसा तेणी मातशें खड्ड्याक कितले तेंप जालो खड्डो आतां आसा हांगासर? खड्डो जालो आतां 2 मायज जाले, 2-3 म्हयने मायज जाले. 3 म्हयने मायज जाले. सो हो खड्ड्यान पडूनच हो उसळ्ळो काय म्हणटा? खड्ड्या पडून उसळ्ळा आनी तो थंय सरपणान घेवन तेजे तकली इंजरी जावन ते हे जाल्लो आसा. आज आमच्या उसगांव पंचायतीन वाटेर खड्डे असे पडल्या पळय. आज एक मडगांवचो यूथ बाबा 52 वर्साचो काय 50 वर्साचो तरुण, ताजी फॅमिली कोण ती आमकां अजून खबर ना. अबे हॉस्पिटलान आयला आखता त्या जाग्यार तो एक्सपायर जालो. सरकार कितें करता? हे तुमी तुमचें पॉप्युलेशन कमी करपाक हे खड्डे मारल्या. गव्हर्मेंट खंय आसा? तुमचे हे पळय व्हडल्यो व्हडल्यो स्किमी, कोणाक जाय त्यो स्किमी तुमच्यो. आज रस्त्याची दुर्दशा पळया. दीसभर काँग्रेसीच्या नांवान बोबो मारून जाल्यो आनी BJP सरकार कितें करता तें पळय. आज दिसाक कितले यूथ वतात. आज खड्ड्यान पडून रस्त्यार चलतना बरो मनीस किंवा गाडी चलोवन खड्ड्यान पडून मारप. हा विश्वजीत राणेक म्हणटा तूं पाहिजे सांगता स्मार्ट सिटी करता. तुजी स्मार्ट सिटी नाका, ही पंचायत तुज्या अंडर येता. एक दीस येवन पळय ती रेंज रोवर घेवन आयलो म्हणून जायना. बारीक मोटरसायकलीचेर किंवा गाडयेन येवन पळय. तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन उसगांव पंचायतीची दुर्दशा जाल्या आनी तूं कंप्लिटली निग्लेक्ट करता. तुका स्वार्थ फक्त TCPचो आनी हेल्थ थंयचे खावपाचें. उसगांव पंचायतीन आमचे कडेन मार्केट ना, रस्ते सारके ना. तुज्या हांगा आतां हेल्थान एम्बुलन्सी किंवा मेडिकल फॅसिलिटी ना. तूं थंय बसून नेट मारनाका. यो हांगा पळय दुर्दशा कितें जाल्या ती रस्त्यांची.